कंटेनर घे सारको. शॉप हे कचऱ्याच्या हितून कोण गेल्लो. पळय, आमचे मेर्शे पंचायतीचे जे सरपंच आसा तेणें पळोवपाक जाय की हो गार्बेज जो असो डिस्पोज जाता अशें पळय कंटेनर तुमी पळयला हांगा कंटेनर पडलेलो आसा. हो कंटेनर मेर्शे विलेज पंचायतीचो आसा आनी जेन्ना हो कंटेनर हांगा गार्बेज सगळी एकठांय करून हांगा दवरलेली आसा आनी कशे तरेन गोरवां जावं जनवरां हो टर्न करता आनी असो जो पडटा हांगा लोकांची घरां आजू बाजू. आतां मॉस्किटो ब्रिडिंगेचे दीस लोकांनी पळोवपाक जाय की हो सारके तरेन डिस्पोज जावचो. आमचे गार्बेज मॅनेजमेंट आसा तेंच्यांनी पळोवपाक जाय की हो सारके तरेन पंचायतीच्या थ्रू जी मनशां आसा तेंच्यांनी सारको व्हरून हो डिस्पोज करपाचो. म्हणजे आमची पंचायत जी मेर्शे पंचायत आसा जे डिस्पोजेबल मॅनेजमेंट कितले इरिस्पॉन्सिबल आसा हे BMC चेअरपर्सनाक सुद्दां लागता. तशेंच आमचे मॅनेजमेंट कमिटी जशेंच विलेज चायल्ड डेव्हलपमेंट आमचे विलेज हे आसा कमिटी तांकां सुद्दां हे जाता रिक्वेस्ट करता सरपंचा कडेन की असले प्रॉब्लम्स मात तुवें मेर्शेन करचे न्हू आनी सारके टॅकल आवट करचे. देव बरें करूं.